Ladies and gentlemen, Goa is considered as one of the iconic destinations to celebrate nature, to celebrate Goan spirit, and to celebrate the warmth and hospitality. आयुष गावकर समजा खंय आसत जाल्यार तांच्यांनी कृपया हांगासर येवचें. जी कॉमेंट्री बॉक्स आसा थंयसर येवचो. आयुष गावकर ताजो फादर ताका हांगासर रावता. आयुष गावकर समजा हो आवाज तुज्या काना मेरेन पावता जाल्यार बेगिनात बेगीन हांगा येवचो. आयुष गावकर. आयुष गावकरांक बरें उदंड आयुष्य आनी आरोग्य मेळचें ह्या हावेसान ताचे पालक ताची ह्या भायर वाट पळयतात. आयुष गावकर तूं खंय आसा थंयच्यान बेगींतल्या बेगीन ह्या कमेंट्री बॉक्सा कडेन येवचो हेंच मागता. तुजो डॅडी तुजी वाट पळयता. आयुषाचो डॅडी आयुष्याची वाट पळयतात. आमचे कलाकार ह्या निकालाची वाट पळयतात आणि तुमी आमी सगळीं जाणां केन्ना ही नौकानयन स्पर्धा सोंपतली हाची वाट पळयतात. पूण जरी ही स्पर्धा जरी ही सर्त ह्या घडये सोंपता आसत पूण ही निरंतर आमच्या मिडियेच्या मार्फत आमच्या बरोबर आमच्या वांगडा रावतली. यादीच्या ह्या गाठोड्यान आमी ही जी स्पर्धा आसा ही जी सर्त आसा ती केन्नाय पळोवपाक शकता. आयुष गावकर, आयुष गावकर समज हांगासर आसा जाल्यार बेगींतल्या बेगीन कमेंट्री बॉक्सा कडेन. उदक कशें आसचें जाल्यार तें शांत आनी पारदर्शक अशें आसचें. आपलें रूप आनी म्हणूनच हें उदक सुद्दां नाचपाक लागल्या. उदकाची देख आमच्या सगळ्या ऑडियन्सांनी घेतल्या म्हणून ऑडियन्स शांत आसा मात उदक नाचता. कितली मजेशीर अशी गजाल न्हय. Okay, ladies and gentlemen, let us celebrate this festival in a more kind of this tradition, more kind of a fashionable way. And yes, the Vitthal is rising. भगवान विठ्ठलाक ताणी अपूर्वायेन मुखार हाडिल्लें आसा and the timing is really very crucial. Which song it could be? एक एक बोटी ह्या प्रदर्शना खातीर मुखार येतात. कोण खंयच्यान लायटी सोडटा हें कळना. तोंडांतल्यान पाखांतल्यान वयल्यान सकयल्यान सगळ्यान कोण कोण लायटी सोडत आसा. हो धुंवर जायत आसा. कांयच केल्या भितर कोंकणी पद तुमकां सगळ्यांक गाजोवपाक तुमकां सगळ्यांक नाचोवपाक आमी तुमच्या मुखार घेवन येतात. The boats. आणि जे सगळे कलाकार एक मेकअप आर्टिस्ट कसे आसा न्ही. चौफेर अशें निरीक्षण आणि परीक्षण ह्या वेळार जाता. अंदूच्या वर्सांत अशें पळोवंक वचत जाल्यार चडांत चड बोटी ह्यो पर्ये वाठारांतल्यान आयल्यो. त्या उपरांत विठ्ठलापूर वाठार, बोट बेश्टी तयार करप आणि मागीर तांकां लायटींनी सजोवप म्हळ्यार कितली कुशळटाय कितली क्रिएटिविटी.
मदतीन ह्यो बोटी तयार केल्ल्यो आसा. स्पेशल थँक्स टू सुदू साळगांवकर आणि राहुल चारी हांकां पाणयांतली सगळी जबाबदारी तांच्यांनी सांबाळ्या म्हणून अशा आयोजकाच्या वतीन म्हाका विनंती केल्या की तुमकां उदंड आयुष्य आयुरारोग्य आणि तुमच्या मनातल्यो सगळ्यो कामना पुरोय जावच्यो अशें आमी देवा लागीं मागता. हांव श्याम आणि म्हजे सांगाताक समृद्धी आमी दोगांय तुमचो निरोप घेता आणि तुमकां यश आवडेता. सगळ्या राउंडाक एक बोट सक्षमपणान मुखार वता. पयलो राउंड जालो, खंयचीच बोट आमची बागावली ना. दुसऱ्या राउंडान व्हड्या उमेदीन परतून एक खेपेक ह्या रंगमाचेर ह्या वाळवटा देगेक येता. वता वता परत एकदा